गोय पर्यटन खात्यामार्फत बिरेस्तारा ग्रेप एक्सपोर्ट फेस्ट म्हळ्यार वायन फेस्टिवलाचे उक्तावण पर्यटन मंत्री बाबू आजगांवकाराच्या हस्तुकी जाले। ह्या वेळार गोय पर्यटन विकास महामंडळाचे अध्यक्ष निलेश काब्राल, पणजेचे महापौर विठ्ठल चोपडेकर आनी हेर मानेस हजर आशिल्ले। 22 एप्रिल मेरेन हो महोत्सव जातलो। आरडेक्स गो खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस। Happening, but a lot of jumping, flying in the air, and acrobatics are coming your way from गोवा आमी नंबर 1 टुरिस्ट डेस्टिनेशन आमी करपाक पळयता। गोवा म्हणटा ते वायन फेस्टिवल। आतां हेजे पयलीं आमगे जालो तो गेलो केजू फेस्टिवल। केजू फेस्टिवलाक तुमी पळयला सगळ्यांनी। केजू फेस्टिवल म्हणटा तो हेरिटेज ड्रिंक ही आमी गोंयांत सरकारान जाहीर केल्या हेरिटेज ड्रिंक आनी तें फेस्टिवल तुमी पळयलां नंबर 1 जाल्लें हांगा। म्हणजे म्युजीक आमचें गोंयकारांचें, जेवण आमचें गोंयकारांचें आनी तसोच जी ड्रिंक आसलेलें तें आमचें केलें म्हणजे एक संस्कृती आसलेली सारकी। आनी हेजे भितरल्यान आमी दाखोवपाक सोदतात की आमचें जें वायन दर ह्या केजू फेस्टिवल दर ही अख्खे ट्युरिस्ट लोकांक जे येतात ते ट्युरिस्ट की तेंच्यांनी जो आमी प्रमोट करतात जे वायन आनी केजू जो अख्ख्या देशान न्ही इंटरनॅशनल लेवलाचेर आमी पावोवपाक सोदतात। न्यू फॉर्मेट म्हणल्यार सी वॉट इज हॅपनिंग, दिस इज द एंड ऑफ द ग्रेप सीजन, सो स्टॉम्पिंग ऑफ ग्रेप्स इज देयर एवरी इयर वी डू, सो इट्स अ इयरली इवेंट, सो वी कांट हॅव म्हणजे न्यू फॉर्मेट काडपाक जायना, बट वी एनकरेज इंटरनॅशनल वायनरीज ऑल्सो टू कम आनी फुडल्या वर्साक वी इंटेंड टू डू इट इन अ बिगर स्केल। आतां आज कितें जालां जशें यू हॅव सेड दॅट वायन्स तुमी गेले जाल्यार गोंयकार आमचे वायन काडटा, जिंजराचें वायन करता, तुजे अननसाचें वायन करता, मँगोची वायन करता। दिस इज न्यू थिंग्स वीच आर कमिंग इन द मार्केट, सो दीज आर ऑल न्यू प्रोडक्ट्स वीच आर कमिंग एंड यू कॅन ऑल एक्सपिरियन्स इट हियर।